आयज 31 तारीख मार्चाची सोमार. सगळ्यांक तुमकां एक देव आशिर्वादान भरलेलो दीस आवंडेता. ह्या दिसा देवाची कृपा आनी मोग तुमचे सोवें वाडत वचूं. चवथ्या चातोळ्यांत प्राचीत काळाच्या आमी भितर सरल्या. आज देवाची बरी खबर आमकां कितें सांगता तर पळोवया. देव म्हणटा, नवो स्वर्ग नवो संवसार हांव रोसतां. आनीक तो कितें सांगता, आदलो काळ पातकी चाल्यो खोटें जिवीत हांव विसरतां. मनशांक पुर्यान हांचो उगडास येवचो ना. बाबा भयणीनो, पळयात कितलो म्हूण आमचो देव मोगाळ आनी कोंडवाळो. देखून तो आमकां उलो मारता, उर्बा दिता म्हणून संतोश भरीत जायात, आनंदान जियेयात. आतां ह्या फुडें रुदोन ना, विलाप सोंपले. कोणाच्यान ह्या देवाक विसरूंक जायत? कोणाच्यान ह्या देवाक अनुपकारी जायत? बाबा भयणीनो, जुआंवच्या शुभ वर्तमानान जेजू देवाचो मोग अदीक परजळटा. एक राज अधिकाऱ्याच्या पूत पिडेंत आसलो. जेजूची खबर आयकना फुडें तो वेळ इबाळीनासतना जेजूशी वेता. ताणें जेजूक एक उपकार मागलो म्हणून, सायबा, म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. जेजू ताच्या घरांत वचूंक ना. ज्या जाग्यार ते दोगूय आसले थंय जेजून अधिकाऱ्याक म्हटलें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. खऱ्यांनीच तेच घडये ताचो पूत गंभीर पिडेंतलो बरो जालो. बापायन जेजूचेर विस्वास देवलो. ताच्या उतरार पातयेलो. खुशाल बरीत आनी संतोश बरीत बापूय जालो. जेन्ना आमी जेजूशी वेतांव तेन्ना जेजू आमचे वेलें सगलें वायट विघ्न पयसयता. ह्या जेजूचेर आमचो विस्वास आमकां आसा. ह्या जेजू विशीं आमी धांवून वेतांव. ताचे आनी आमचे भितर आमी संबंद तीर घट करतांव. अपराचीत काळ आनी हें उत्सवीक वरोस आमकां जावन दी एक तारोणीक संदी आमचें जिवीत नवें करूंक. आमेन.